नमस्कार, हांव राजदीप नायक. हो व्हिडिओ इतले लेट करता इतल्याच खातीर साधारणशी 11 वरां जायत येयल्या. फाल्यां म्हणजे 20 तारखेक हांव आनी म्हजो इश्ट एंथनी डिसिल्वा हांणी डिक्लेअर केल्लें की सोनम वांगचूक सराक आमी सपोर्ट करपा खातीर ताणें जो उलो मारला ताच्या खातीर आमी दिल्लीक पावना, पूण आमी आझाद मैदानाचेर आमी उपोशणाक बसतले फाल्यां सकाळीं 9:30 पूण अचकीत आमची तालिगांवची आमदार जेनिफरबाय हिका अचकीत मरण आयलें. तिच्या कुटुंबाच्या दुख्खान आमी सहभागी आसा. तिका आर्गां दितले, जमता जाल्यार एंथनी डिसिल्वा तिका पळोवन येतलो, म्हणजे फॅमिलीक मेळून येवन तिका रितसर आर्गां दिवनूच आमी आमचो उपोशण हो कार्यक्रम कंटिन्यू दवरतले. इतल्याच खातीर कारण सोनम सरान उलो मारलेलो ज्या पद्दतीन नीट एग्जामी खातीर 20 भुरगीं आत्महत्या केली, पूण ताजेर सरकार कांयच करिना. सरकाराक जाग येवची म्हणून ताणें उपोशण सुरू केलां. ताका थंयच्यान उखलून हॉस्पिटलांत फोर्सिबली घातला आनी ताणें अजूनय सांगलां आपूण उपोशणाक आसा, पूण ताजो जीव आमकां खऱ्यांनीच प्रिय आसा आनी ताणें उलो मारलेल्याक ताका सपोर्ट करपा खातीर हांव आनी एंथनी डिसिल्वा हो उपोशण कंटिन्यू करतले. तुमकां जर सहभागी जावपाक जाय जाल्यार तुमच्यांनी जावं येता. आत्ताय म्हाका फोन आयलो म्हज्या इश्टाचो. ताणें सांगलें म्हाका की आपल्याक खरें म्हणल्यार येवपाक जाय आशिल्लो, पूण ड्युटी आनी बाकीच्यो गजाली कारणान आपूण जो कामार आसा थंयच आपूण उपोशण करतलो, म्हणजे थंय उपास करतलो. हो सुद्दां जर केलो न्ही जाल्यार ताच्या मनांतली भावना आमकां कळ्ळी. तुमकां जर अशें दिसता आसत नवे फ्युचरा खातीर सोनम सराक उपास करून एका दिसाचो सपोर्ट करपाक जाय, तुमी तुमच्या थंय करूं येता. आनी जर कोणाक जमता आसत जाल्यार तुमी पणजे येवं येता. व्हिडिओ इतल्याच खातीर फाल्यां आमचें उपोशण कंटिन्यू आमी करतले, कारण सरकाराचे जरी मॉर्निंग हें आसलें दुखवटो आसलो जाल्यार सुद्दां आमी दुखवटो व्यक्त करून तिका आर्गां दिवन आमचें उपोशण आमी कंटिन्यू करतले. धन्यवाद.